गर्जन मंदिरं कुजायता सोम्या निर्मोल बलिदान भेटयता पाता कामचे सोम्या मिरडता ओडमो नंतुका लब्धता सुकून गेल्यो शेळ्यो आमी सजावन आसा तुझ्या आदाराचे सोम्या पातेवन आसा भक्तीन तुझे लागी सोम्या आमी आया सर्वेस पोरा देवा तुझो आधार मागता खाल्या काळजा मंदिरां तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटयता पातकांचे सोम्या मिरडता ओडा मोनां तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सुमोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं मोगाळ भवन आणि बहिणींनो जे कितें बरें सोबीत आणि सताचे येता ते खंय तावन आयल्या रे या कोणान तावन आयल्या रे ते आमी घेवंक जाय कित्याक म्हळ्यार जे कितें सताचे आसा जे कितें बरें आसा तें देवा तावन येता तें देवा तावन येता देखून हें आमी तिरस्कार करता आसतना आमी देवाकच तिरस्कार केल्ले बरें जाता आयचे सुवार्तेंत आमकां जेजू जें कितें बरें आमकां येता तें देवा तावन येता म्हळ्यार त्या अर्थार आमी तें स्विकार करूंक आनी तें बरेंपण आमी घेवन आमी बरीं जावंक पवित्र जावंक देव आमकां उलो दिता सांत आंतोन ह्या पोंतळाचो पात्रोन ताचे तावन बरें आयलें ताचे तावन देवाचें उतर परगट जालें आनी कोणें सांत आंतोनी तावन आयिल्लें तें बरेंपण स्विकार केलें गे तांचें जिवितय बरें जालें तर आमकां येवचें तें बरेंपण तें आमी देवा तावन येवच्या बऱ्यापणा बरीं स्विकार करूंक आनी आमी बरीं व्यक्तीन जावंक देवताचो कृपेचो आधार आमकां वडमापान फावो करूं दी म्हणून हें मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना माग्या हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी ओळखून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव ओड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनती करात म्हण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नांच्या जिवितांक पावूं Krista ka kurtka
सर्वेस्पर आमच्या दयाळ बापा तुझे पवित्र सभेक सदां काळ तुझे काकुळतीन सांबाळ. मनीस इतलो अस्कत की तुझे विणे तो पडता, देखून तूंस आमकां वायटा विघ्नांतली निवार आनी तारणांचे वाटेन चलोवंक आमकां आधार दी. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनांच्या ससनांक. इसाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वासप. सदोमाच्या पुढ्यारांनो सरेस्परेचे उतार आयका. गोमराच्या लोकांनो आमच्या देवाच्या शिकवणे कान दिया. तुमकांच दुया नितळ जाया. तुमचें कोटेपण म्हज्या दोळे मुखलें पयस करा. आनी वायट करिनाकात, बरें करूंक शिका. न्याय न्हीद सोदा. कश्ट दिल्ल्यांक आदार दिया. अनाथांक न्याय करून दिया. विध्वंसो पक्ष घेवन वाद करा. येया उलोवन पळेवया म्हणटा सरेस्पोर. तुमचीं पदकां तांबडी लाल आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली. ती रक्त वर्णाची आसल्यारी ती कापसां बरी धवी जातली. हांव सांगता तें आयकूंक तुमी तयार आसात जाल्यार ह्या देशांतल्यो बऱ्यो वस्तू तुमी खावंक पावतल्यात. पूण तुमी इन्कार करून उपराशात जाल्यार तालवार तुमकां ग्राचितली. कित्याक सरस्परच्या तोंडांत हें सांगलां. देवाचें उतार हें. देवाची सडवण हांव दाखयतलो. तुझ्या यज्ञा विशां कसलेच सुखावले की ना. तुझ्यो होमबल्यो सदांच म्हजे मुखार सडत आस. तरी तुझ्या घरांतलो अनेक पाडो लेगून हांव माग सोना. तुझ्या हिंडांतले बोकडे माखा नाका. आपले सासंग सारखी कन घेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. मुझ्यो आज्ञा उसारून तुका कशें पटवता. मुझ्या कराराची नियमां तुझ्या वोंडाचेर कित्या. तूं म्हज्या धर्म शिक्षणाची बेपर्वा करता. आनी म्हज्या उतरां का आपली सत्संग सारखी कन घेतल्या देवाची सडवण हांव दाखयतलो. असली तुझी कर्तुवां आसता हांव वगो रावलो म्हूण. देवी तुज्या सारको म्हूण चिंताय वे. जो कोण दिनवासनेचो यज्ञ पेटयता तोस म्हाका सन्मान करता. जो कोण आपणाची सालसंग
सारकी कर्ण घेता ताका देवाची सडवण हाँ दाखयतलो आपली संसंकर सारकी कर्ण घेतल्या देवाची सडवण हाँ दाखयतलो आपली संसंकर सारकी कर्ण घेतल्या देवाची सडवण हाँ दाखयतलो क्रिस्ता महिमे भरे राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरे राया तुमची सर पातका तुमचे तान हुमटून काढा मुडता सर्वे आणि एक नवे काळीस आणि नवे मन तुमचे थय रसा वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरी राया वंदन तुका क्रिस्ता महिमे भरित राया सर्वेस पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू मातेवा परमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जेजू लोकाच्या जम्या लागे आणि आपल्या शिसा लागे उलोवन म्हणालो शास्त्री आणि फरिसेव मोयजेचे बसकेर बसोन आसात देखून ते तुमकां सांगतात ते सकट तुमी करा आणि ते शिकयतात ते तुमी पाळा पूण ते करतात तेच परेन तुमी करिनाकात कित्याक ते सांगूंक सांगतात पूण आपणूच करिनात जड आणि वावोंक तांकां नातले बरे बांदून मनशांच्या खांद्यार ते सडयतात पूण आपणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात सर्व आपली कामां मनशांनी पळोवंक जाय म्हळ्यार इराद्यान ते करतात आपल्या कपलार वा बावळ्यांक बांदलेल्यो विंचणारे उतरांच्यो सामड्यो पट्ट्यो ते रुंद रुंद करीत वेतात आणि आपल्या आंगवस्त्राचे गोंडे लांब लांब करीत भोंवतात फेस्तां परबांनी पंक्तीर पयले जागे आणि सिनागोग सभेंत मुखल्यो बसका तांकां जाय पेंटेसालांत लोकांक तांकां सलाम केल्यार आणि राब्बी म्हळ्यार तांकां बारीक खुशी पूण तुमकां कोणें राब्बी म्हणून उलो करचें नाका कित्याक तुमचो राब्बी एकलोच आनी तुमी समेस एकामेका बापाव संवसारांत कोणाकच बापा म्हणून उलो करिनाकात कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो आसा सरकार मेस्त्री म्हणून तुमकां कोणेंय म्हणचें नाका तुमचो मेस्त्री एकलोच क्रिस्त तुमचे भितरलो जो कोण चड व्हरतो ताणें तुमचो साकर जाय जाय जो कोण आपणाकच व्हरतो करता ताका देव कालतो करतलो आणि जो कोण आपणाकच कालतो करता ताका देव व्हरतो करतलो देवाचे उतर हे वाखणीत का क्रिस्त क्रिस्त ते म्हज्या प्रितीच्या भावानो आणि भयणीनो जे कितें बरें आसा जें कितें सोबीत आसा आनी जें कितें सताचें आसा ताचो मूळ देव आनी त्या देखून तें सताचें तें सोबीत आसलें आनी जें कितें आमकां सुटका दिवचें आसा तें आमी कोणा तावणी आयल्यारी तें स्विकार करूंक आसा
असो संदेश आयचे सुवार्तेंत जेजू आमकां दिता। आमी पळयता आयचे सुवार्तेंत दोन पंगडा विशांत आमकां आयकूंक मेळटा। एक पंगड सादू सेवांचो पंगड आनी एक पंगड फारिजेवांचो पंगड। सादू सेव म्हळ्यार मैजेच्या काणूना वयर शिकाप जोडलेले मनीस ते, आनी ताचो अर्थ लोकांक विवरून सांगूंक अधिकार आसलेले मनीस ते। फारिजेव सुक्ष्मायेन म्हळ्यार बरी मैजेचे नियम पाळूंक आसक्त दाखयलेले मनीस। आनी हे दोनी पंगडाचे त्या जेजूच्या काळार चड प्रभावीक जावन आसले आनी लोक तांकां एका रितीन एक वर्ते मनीस नियमां पाळचे मनीस अशें म्हणून पळयतले। आनी ते कशें करतात तशेंच करूंक ते सादे लोक सादे जुदेव लोक प्रयत्न करतले। ह्या दोन पंगडा विशांत उलोवन जेजू अशें म्हणटा, तो म्हणटा ते मैजेच्या बसकेर बसोन आसात। मैजेच्या बसकेर बसोन आसात म्हळ्यारचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार तांकां शिकोवचो अधिकार आसा, शिकोवचो अधिकार आसा। सिनागोगांत मैजेची बसका आसतली आनी थंयसर बसून फारिजेव शिकयतले। आनी त्या देखून हो शिकोवचो अधिकार मानून घेवंक जेजू आपयता। कित्याक गे म्हळ्यार तांचे तावन येवची ती शिकोवन ती बरी शिकोवन, तांची तावन येवची ती शिकोवन ती सताची शिकोवन, आनी तांचे तावन येवची ती शिकोवन ती सोबीत शिकोवन। त्या देखून ती देवा तावन येता म्हळ्यार बरी स्विकार करूंक जेजू आपोवणें दिता। उपरांत तो म्हणटा तांणी करच्या बरी करिनाकांत, कित्याक गे म्हळ्यार ते शिकयतले पूण ते जावन पाळी नातले। तशें म्हणटा आसतना शिकले या शिकयले ते पाळी नात म्हळ्ळ्या खातीर तांचे तावन शिकोवचो तो अधिकार कान उडोवंक जायना। या तांणी शिकोवंक नजो म्हणून सांगूंक जायना। ते पाळी नातलेल्या खातीर तांणी जें कितें शिकयतात ताचें मोल उणें जायना। आनी तें आमी लेखूंक तें आमी समजूंक जेजू आमकां आपयता। हांगासर फारिजेव आनी सादुसेव कितें करतात, कितें करतात गे म्हळ्यार तांकां सत कितें म्हणून कळीत आसा, तांकां सताचें कितें म्हणून कळीत आसा, कितें सोबीत तें तांकां कळीत आसा। पूण कळीत आसल्यारय तांणी स्विकार केल्लें तें आमकां दिसना। त्या देखून आमी हांगासर पळयता जेजू ह्या मुखांतर आमचे मोदें कसले व्यक्ती गरज आसात म्हणून आमकां सांगता। कसले व्यक्ती गरज आसात गी म्हळ्यार ते शिकोवन स्विकार करचे आनी ते शिकोवन पाळचे, तसले व्यक्ती आमचे मोदें गरज आसात, तसले व्यक्ती आमी जायचे। त्या देखून आळे सायबा तो जायते सांगता, जायते शर्मावन दिता पूण ताच्या बरे करिनात, त्या देखून आमी करिना। त्या कन्क्लुजनाक जायते पावटी आमी येता, त्या कन्क्लुजनाक येवंक ना। ते पाळी नातल्यार हांव पाळून दाखयता। तें चॅलेंज आमी कण घेचे।
एकलो शिकयता एकलो प्रसंग करता तो शिकयलेला बरी या प्रसंग केल्या बरी पाळीना त्या देखून हांवें पाळीना म्हणच्या बदलाक हांव तें पाळून दाखयता म्हणून चॅलेंज स्विकार करचे व्यक्ती आमकां जायचे त्या देखून मोगाळ भावान आनी बेनीनो असले व्यक्ती जावन जियोंक आमकां हांगासर आपोवणे दिल्ले आसा. आमी फुडें ह्या सुवार्थेंत मुखार गेल्यार आमकां थोड्यो संगती ह्या फरिजवांनी करच्यो दिसून येतात. पयल्यान पयलें आमी पळयता हांव थंयसर विंसनार उतरांच्यो सामड्याच्यो पाट्ट्यो त्यो आपल्या बावल्यांक बांदून आशिल्ले. ताच्या उपरांत तांच्या वस्तुराचे गोंडे ते लांब लांब करतले. ही एक रिवाज ते पाळनासले. ह्या रिवाजाचो अर्थ मोटव्यान हांवें सांगचो जाल्यार त्यो रिवाजो कित्याक पाळतले गे म्हळ्यार सामड्यांच्यो पाट्ट्यो कित्याक ते बांदतले गे म्हळ्यार तांकां तें एक उडास दिवचे तसली संगत. कसलो उडास दिवचे तसली संगत म्हळ्यार ताणें साखळ्ळी आनी सांजेर मागणें करीचे म्हणून तांकां तांच्या हातांत बांदलेल्यो त्यो पट्ट्यो पळयता आसतनाच तांकां उडास येता. हांवें आज सकाळीं मागणें करूंक आसा, हांवें आज सांजेर मागणें करूंक आसा. तातूंत ना एकादा वेळार सकाळीं तांचें मागणें सुकल्या रे सामड्यो पळयल्यात कुडले पट्ट्यो पळयल्यात कुडले हो हांवें आज मागणें करूं ना. तातूंत हांवें आतां मागण्याक वचा जे त्या खातीर तांच्या जिवितांत मागणें तांणी सुकान आतलेल्या बरी ह्यो विंसनार सामड्यांच्यो पट्ट्यो तांकां कुंभ करतले आनी ताचो इरादो तो जावन आसलो. ताच्या उपरांत तांच्या वस्तुराचे गोंडे आसले लांब लांब गोंडे. त्या गोंड्यांचो अर्थ कितें? सोबायेक गे कपडांक गोंडे म्हणतात न्ही गे, ताका गे सोबीत दिसूंक गे सोबीत दिसूंक न्हय बदलाक त्या गोंड्यांचो अर्थ कितें गे म्हळ्यार ते गोंडे तांकां देवाच्या 10 उपदेशांचो उगडास हाडटले. त्या गोंड्याचो अर्थ तो आमी पळयता हांव ती 12 वर्सां हांव रक्तस्रावाच्या पिडेंत कसटून आसलेली ती स्त्री आपूण जेजूचें वस्तुरा पडल्यार पुरो आपूण नितळ जातलें म्हणून म्हणटा पळया न्ही जाय कितें कितें गे म्हणटा गे म्हळ्यार कोंकणींत तें आमी ट्रान्सलेट करता आसतना तो अर्थ सुकता. न्ही जाय की ती स्त्री म्हणटा ते गोंडे आपोडल्यार पुरो. जेजू एक जुदेव, त्या देखून जुदेवांच्या रिती रिवाजा प्रमाणे तोय आपल्या वस्तुराक गोंडे घालतलो. तसो अर्थ त्या गोंड्याचो अर्थ हांवें सांगलें देवाच्या उपदेशांचो उगडास हाडूंक आनी ते गोंडे पळयले कुडले देवाच्या उपदेशांचो उगडास येता उगडास येता. आज हांव खंयच्या उपदेशा प्रमाणे सोलोवंक सुकलां? हांवें सोरूंक ना, हांवें जिमिशी मारूंक ना, हांवें पयल्यांच्या स्त्रियेची आशा करूंक ना. आं ते उपदेश उडासाक हाडूंक. तुमकां एक हांव सवाल विचारतां. आज हांव उपदेशा विशांत उलयतां देखून तुमच्या मतीक उपदेशा विशांत थोड्यो संगती थोडी चिंतना आयिल्ली. आतां पाल्यां कितल्या जाणांक उपदेशा विशांत उडास येता सांगा? फाल्यां उपदेशा विशांत कितल्या जाणांक उडास येता? येता गे उडास? आमकां आमच्या कामांचो आमी करूंक आसच्या कामांचो तो उडास. आज रांदचें कालें फाल्यां रांदचें कालें परवां रांदचें कालें म्हळ्यार तसो उडास स्त्रियांक बायल मनशांक या आनी भुरग्यांक आतां परिक्षा आसा आतां परवां रजेर खंय वेचें तें वेचें तसो उडास न्ही गे. ह्या संगतीचो आमकां उडास येना आमी विसरता. जर तुमच्या घरा मुखार ह्या एका वण्टीर एका प्रमुख जाग्यार 10 उपदेश बरोवन गला पळया तुमी भायर वेता आसतना भितर येता आसतना हो दिसता तुमकां अळे इल्लें तरी तुमच्या मतीक येता हांवें त्या उपदेशा प्रमाणे पाळूंक आसा जियोंक आसा. ते देवाचे उपदेश म्हळ्यार चिंताप तुमकां येता आनी तें तुमकां कितें करता? आं तुमी कितें देवाचे उपदेश मोडल्या ताच्या विशयान तुमकां तें जागयता आनी देवाच्या उपदेश प्रमाणे जियोंक तुमकां केदाळाय तीं उतरां जागोवन दिवन आसात. त्या देखून ह्या गोंड्यांचो हांवें म्हणलें उद्देश तोच. पूण हांगा कितें जालें? ज्या कित्या उद्देशाक ते गुर्त
उपयोग जाय जे आसले गे त्या उद्देशाक ते गुर्त उपयोग जावनच्या बदलाक तानी ते गुर्त कंचाक उपयोग केले गे म्हळ्यार लोकांचे होगलीक जोडच्याक समड्यांच्यो पट्ट्यो रोंद रोंद करूंक लागले ते लोकांनी पळोवच्याक आपूण उपदेश पाळचे व्यक्ती आपूण मागचे व्यक्ती म्हणून लोकांनी वळखूंच्या खातीर उद्देशच बदलालो ते मगनांतले देवाच्या उपदेशा प्रमाणे चालनांतले केवल लोकांनी तांकां अशें सांगा जाय म्हळ्यार खातीर हें सगळें ते करनाशिल्ले त्या देखून उद्देशच निर्फळ ते करतात. वय मगळ भवनो आनी भयनो ह्या रितीन ते कितें करतात की म्हळ्यार तांचें जिवीत कशें जियोंक तांणी जाय जायत त्या प्रकार जियोंक ते सलवातात. आनी जेजू आमकां अखेरीक ते कितें म्हणटा गे म्हळ्यार अखेरीक तो एक आमकां सूत्र दिता तें सूत्र भोव अपुर्बायचें सूत्र तें सूत्र आमी मतींत दवरी जाय. तो म्हणटा जो कोण आपणाकच वर्तो करता ताका देव कलतो करतलो आनी जो कोण आपणाकच कलतो करता ताका देव वर्तो करतलो. त्या देखून आमी कितें करूंक जाय लोकांचे होगलीक एक आशे नासतना लोक होगलीक दिवं या दी नासतना राव हांव म्हजें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे हांव करतां. म्हाका नांव मेळोवन दी या मेळनासतना रावोवन दी म्हजी सेवा हांव कलतेपणी करतां. देवाच्या उतरां प्रकार हांव चलता आसतना म्हाका दुर्सोणें आयकूंक मेळोवन दी या आयकनासतना रावोवंक मेळोवन दी. लोकां खातीर हांव हें जिवीत जियेना हांव बरें जिवीत जियेना बदलाक देवा खातीर हांव हें जिवीत जियेतां. जें कितें हांव हें करूंक आसा तें हांव कलतेपणान हांव करतां. कित्याक म्हळ्यार हांव कितें म्हळ्यार देवाचो सेवक जें कितें हांवें करी जाय तें कलतेपणी आनी प्रामाणीकपणी हांव करतां. आं तसलो मनोभाव आमी आमचो कर्ण घेवन तें बरें आसलेलें तें सत आसलेलें तें सोबीत आसलेलें आमच्या जिणेंत स्विकार करूंक देव आमकां आपयता. तवळ मात्र मोगाळ भवन आनी बेनिनो आमी सर्गींच्या राजांत दुबाव नासतना वर्तीं जाता सर्गींच्या राजांत आमी दुबाव नासतना प्रवेश घेतां. लोकां मुखार आमी ल्हान जाल्यार कल्तीन जाल्यार सेवक जावन तशें दिसल्यार देवाच्या दृश्टेन आमी वर्तीं जाता आनी आमकां गरज आसा तें एक मात्र आमच्या जिवितांत हें सदांच जावं म्हणून आमी माग्या आशिव्या ह्या परी जियोंक आमी फुडें सरया. आमी सुमेस्तां उबी रावया. देव आमचे जतन घेता हे देवाचे जतनाचेर विश्वास दवरून आमची सगळीं प्रार्थना आतां ताच्या समोर दवरया. सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापांक याजकांक धार्मिकांक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या सर सरकारी अधिकारीनी आनी राजकारबऱ्यांनी सतांनी तीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार अनीत अन्याय सांडून दुबळ्या धट्ट्यांच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवजणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतींक भुलोवन तांची जिणी होगडाय नाशें बगर तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळा संता सांत आंतोनीच्या भक्तिकांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सांवां तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुनशेताक आयल्यान
तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांका तुझ्या भरपूर आशीर्वादांनी भर म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक शारीरिक आणि मोतीच्या पिडेन कसरोंच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशीर्वाद घाल सर पिडेशिडेंतली तांकां निवार म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक ह्या पूण शेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आणि उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशीर्वाद घाल आणि शंभरांनी तांकां पाटी दी फुडें जावंक अशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कसकी गरजां पासून तुम्ही माग्या आमच्या भलायके खातीर भुरगीं विविध रितीची परिक्षा बरोवन आसान तांकां यशस्वी मेळचे खातीर तांचो फुडार बरो जावचे खातीर माग्या पिडेस्तां पासत आमी प्रार्थना करया आमकां सदांच भलायकेन सांबाळ म्हणून आमी माग्या कामांचे सुज्ञेर आसच्या काम मेळचे पासत भुरग्यांचे देणे लाभचे पासत बरी शरीक जावन काजारी बेस्त जोडच्या खातीर आनी अशे विविध गरजां खातीर मागोवंक सांगलेल्या सांत आंतोनीच्या भक्तिकांची मागणी आमी देवा समोर दवरया सर्गींच्या भोवमोगाळ बापा तुजे जतनेन आमचे जिवीत सांबाळताय आनी सलयताय ह्याच बरवशान तुजे समोर आमी मागणी दवरलेली आसान ती आयकून घे आनी आमचे जिवीत फुडें चलून व्हर हे मागणे आमी करता तुझ्या पुता आमच्या सम्या जेजूच्या नांवान आमेन दिव किते सुमिया तुका हे भेटोने वेळा म्हाकाच भेटयता तुका म्हाकाच भेटयता तुका उंडो जिवितास दिवन म्हाका पोसता वान तो दाकास सासनी पिवन करता कष्टा वावरासो फोर तुवे मोचेर वोतलार मकास बेटान देवचा माका तुवे रसला माका तुवे म्हज्या भावा भयणीनो म्हज्या आनी तुमचे हे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पवित्र सभेच्या देवाक सर्वस्पर मानून घेव दयाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं प्रसन्न जावन तूं आमकां पवित्र कर संवसारी कट्यापणांतले आमकां धुवन काड आनी पास्क परबेच्या समयार सर्गींची देणी घेवंक आमकां पावय हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे आमची काळजां उबारुया सर्वेस्परात उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धिनवासूया वयशामी करूं फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आणि सासणांच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय आम्ही तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो आमचे कुडीक आमी दंडवण दिताना
अवगुणा तो बल मोड़ता मन वंस उबारता वेवेगले सुगुण वाड़ता है क्रिस्त सोम्या वरवे ससनांचे इनाम आमकां दिता जेजू देशी देवदूता सर्गीन सो सगळो तळबार तुझी तोर महिमा वाकणतात तांचे संगाते आमचे ताळे मेळून आमी तुझी स्तुती गायता पवित्र पवित्र गळबारांसो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझा वैभवा उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय उन सर्गी तुका जय बापा खरोच तुम पवित्र तुमस सगळ्या पवित्रपणांचे जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आम्ही मागतांव जाऊन ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कूड आणि रगत आपल्याच कुशेन कस्त मरण ससंकवेच्या आधी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आणि म्हणलें हो तुम्ही समेस घेयात आणि खायात ही मुची कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच पर्यंत जेवण जातस ताणे काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि म्हणलें तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आणि ससनीक कराराचे हे रगत पातकांच्या बक्षाणे मेळच्याक तुमचे पसत आणि समेस्त मनशां पसत ते वरवतले हे म्हज्या उगडासा करात भावार्था सो गुट परगट या सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समारंका तुझे बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करतांव आणि हो जिवितासो उंडो आणि सोडवण्याची काल तुका समर्पितांव तुझ्या मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आम्ही तुका दिनवासतांव आणि जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर्मन आम्ही नम्रतेन मागतांव सर्वेस्परा आख्ये प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा जेराल्ड आयसाक आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमगांत वाडय पुनर्जीवनपणांचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर तांकां आणि तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक
तुझे परजळीत मुखा मळपळ्यांक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता अंकवार मुरये देवाचे मय संगाती भगवंत झुजे तुजो पती भगवंत धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मनवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नांच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर पदवेदार बापा सर वंदनाने भैभव तुका ससनाचा ससना आमच्या सोडवंदराचे आज्ञा मनांत धरून ताणांस शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जाव तुझे राज आमकां येव तुझे कुशे सरगार जाता तशे संसारान जाव आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशे आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निबार सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निबार दय करून ह्या जिवितांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलें सुठय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय कित्याक रस वडके पदव्याने महिमा तुजी सस्नांच्या सस्ना सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजे शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तूं जियेताय आनी राजवट सुलयताय ससनांच्या ससनांक सुम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्यासू एकामेकाक शांती दियात संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत देवाचे शेळीये संसाराचे पाप काढतेले आमका शांती दी आमका शांती दी ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जेवणाका पयल्यान तिने जाऊन सुभाग्ये सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली दुर्बोळ्या काळसान मोच्या तुका स्वागत करचे रास्तुचे आनंदाचे दैवीक संतोष दिवचे फाव
माका दे तुझे सोवे रावचे सोमिया तुझे पाहतेता सदांस तुझे बरबसता शांतीन प्रीति जीवन मुझे सदा जीता सोमिया तुझे पातेता सरस तुझे बरबसता शांतीन प्रीति जीवन मुझे प्रार्थुया कणवळ्या बापा तुझ्या जेवणान तुवें आमकां दादोशे केल्या ताचे वरवीं आमकां निरंतर तुजो आधार दी आनी आमचें जिवीत अदीक खरेपणे क्रिस्ती भक्तीचें जिवीत जायचें कर हें आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडपकार अपने मारा सुकन वारा देव साता नवान पड़ता कोड़ा पीड़े स्मोर जाता दरिया सांकी तो परमयता अनला पांगला बेरा बावता कीत सनला कोंडिता लाना वोडा भूसंदर्था पान नंबर 16 नवनंचे मग्ने भक्तिपण आम्ही म्हणूया येवर्त्या संता संतांतुनी तुझ्या मग्न्यावरवीं मौन सुख अनवरा देवसार आणि सर तरांचे वसाची पिढा पैसरता म्हणून उगडास कर तुझे मारी फात पिढेस्तां भलायकी मेळटा उसांबळ दर्या थंड जातात बंदीवनाचे संकले तुटोवन पडतात तोंटे उठोवन चलतात कुरडे पळयतात केप्पे आयकतात मने उलयतात भायर पडले वस्तू मेळटात ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागले सर तांकां मेळटा तुजे वरवीं आपाय ग्रास पैस जातात आनी आमच्या सर गरजांत तूं पावताय सर पातणी तुजें दवन तुजी कुमक आमी मागतां इतले व्हडे आशेन आमी मागतां तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय आमेन पान नंबर 18 केरेकट्ट्याच्या सांतांतुनीक मागणे ये केरेकट्ट्याच्या असऱ्या घरा पदवाच्या सांत अंथोनी तुज्या असऱ्या मरिफात तुजे मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांत तो पावताय तांचे मागणे आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय सबार जाते खातीरसो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्या पैकी असऱ्यांच्या देणे विशेस ह्या असऱ्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडियात्म्यांच्या गरजांक पाव म्हूण तुजे लागीं कलतेपणी मागता आमच्या गरजां सोगडास आमी काडया तो सोर गरजो आनी प्रमुख जावन ह्या पुंतळाक भेट दिल्ल्या भक्तिकांच्यो गरजो त्या सांव मुखांतर ताणें आमकां बरोवन दिल्ल्यो त्यो सांतांतुनीच्या पांयांत ताणें दवरया ताणें विनंती करून देवा तावन आदार ह्या सर भक्तिकांक आनी आमा सुमेस्तांक जोड दिवच्याक कॅनडाची विजा मेळोवंक चेडूं भुरग्यांचे देणे फावो जावंक रॉयल एम्बेसी मणिपाल हांतूं रेजिस्टर जावंक SSLC आनी PUC बोर्ड परिक्षेनी बरे अंक फावो जावंक बरी भलायकी मेळोवंक जिनी परिवर्तन जावंक डायबिटीस नियंत्रणार येवंक आयकनांतलो कान सारको आयकूंक युरोपांत बरें काम मेळोवंक बरी शरीक मेळोवंक आनी काजार जावंक भुरग्याचे देणे मेळोवंक फेशियल पॅल्सी सारके जावंक तोंटांत रुखां झाडांक येवची वाळत किडी येना जावंक मोबायलाच्या व्यसनांत आनी वायट सवय येतावन भायर येवंक
दुबाव वाइट चिंतना आनी वाइट उत्तर उलोवन यहां भाई रेवंक कुड़ी सगले पिड़ा गुण जाऊंक योक पैसे पाटी मेलोवंक युरोपा कोसों के तैयार काम सगले बेगिन्स जाऊंक कुटुंबात माया मोग आनी समाधान आसोक घर बेगिन्स मेलोवंक वळ्याक संकोच जावन घरा बरे ग्रस्त मेलोवंक घराक वाट लाभोवंक भुरग्याचे मानसीक पिड़ा गुण जाऊंक घराचे सरितीचे समस्या पैस वसून समाधान मेळोवंक बरी बोध येवन राखोन वरोवंक दुबेक इंजिनियरींग शिकोवचे खातीर काडिल्लें रीण फारीक करोवंक गरजेचें काम मेळोवंक बरें काम आनी रावंक बरें रूम मेळोवंक परगांवांत बरें काम मेळोवंक दोळ्यांची दिश्टी येवंक घर जागो बऱ्या मोलाक विकून वसोवंक बऱ्या संबंदांत आसोवंक माथ्यार जाल्लो गुळो नपैस जावंक बावळे आनी गांठी दूख गूण जावंक पॅरामॅडिकल शिकप संपयल्या एकल्याक बरें आस्पत्रींत काम मेळोवंक बी पी नॉर्मल आसोवंक भलायकेन भरलेलें लांब आवक मेळोवंक बरें बिजनस मेळोवंक कामांत प्रमोशन मेळोवंक नर्सींग शिकप बऱ्यान जावंक रीण फारीक जावंक ड्रायवींग लायसन्स मेळोवंक सारको निर्धार घेवंक जणवाय आनी समजणी मेळोवंक शॉपा संबंदी सर्व बरें जावंक भुरग्यान सोडाल उलोवंक शिकपाक संबंदीत काम मेळोवंक तीन वर्सांच्या भुरग्यान उलोवंक सुरू करोवंक काजार जावंक मौन करोवंक कोर्टांत आसच्या आस्तेचे समस्या इत्यर्थ जावंक घर बेगीन रिपेरी करूंक साध्य जावंक हात दूख गूण जावंक फिट्स पिडा गूण जावंक ITI पास जावन बरें काम मेळोवंक तकली दूख बरी जावंक हट करिनासतना शिकप शिकोवंक आनी सांगिल्लें आयकोवंक दिल्ले 1 करोड वरेग पैशे फाटी मेळोवंक जाग्याचे समस्ये परिहार जावंक घोव बायलांचो संबंद बरो जावंक आनी घोवान बायलां लागीं बऱ्यान उलोवंक वेरिकोस वेन्स आनी पांयांच्यो गांठी दूख गूण जावंक पयशांचे कुमक मेळोवंक भुरग्यान बोट चिंवचें सोडोवंक डिपोर्ट सेंटर रस्त्या एकल्याक सुटका मेळोवंक आनी गर्ज आसचें बरेंपण मेळोवंक मोबायलाचे एडिक्शन आतां भुरग्यान भायर येवंक शिकपा तें सडीत गुमान दिवंक केजी गल्ल्यान मानसीक वत्तड आयिल्लो आसा एकल्याक तांचो सुटका मेळोवंक एक्यूट मायक्लॉयड ल्युकेमिया तावन एकल्याक गुण जावंक गाद्याचे आनी घराचे जाग्याचे रेकॉर्ड्स बऱ्यान जावंक बायलां गांवांक पाटी वेचाक येवंक जाय आसली टिकेट वेगीन्स येवंक शुगर आनी पायल्स गूण जावंक उडपींत काम मेळोवंक इटली वर्क परमीट मेळोवंक स्टॉक मार्केट वेव्हारांत बऱ्या मनान काम करोवंक आनी फावो ते गिरायकी मेळोवंक कॉलेस्ट्रॉल पयस जावंक पांय हात बावळे दूख गूण जावंक अमाल पिवन आनी सिगरेट सेवन सोडोवंक घरांत आसलेली वाळत पयस वसोवंक प्रायमंतांक भलायकी मेळोवंक आंगडीक आनी हॉटेलाक बरो कामांचो जण मेळोवंक पुतान पाटी येवन आवय बापायक वळखोवंक आनी तांचे लागीं उलोवंक इंटरव्यू पास जावंक CA परिक्षा पास जावंक पुनांच्या कामांत तावन सुटका मेळोवंक परिक्षेक बऱ्या रितीन तयार करोवंक कितेंच अडकळ जायना जावंक शिकपांत आसक्त दाखोवंक एकल्याचें युटरस ऑपरेशन बऱ्या तरान जावंक कॅनडांत बरें काम मेळोवंक एका चेड्याचे इश्टगते तावन एकल्यान भायर येवंक एका चेड्यान एका चेडवाचे इश्टगत सोडूंक दोळ्यांची दिश्ट पाटी मेळोवंक ऑपरेशन बऱ्या रितीन जावंक कुंगडाच्या पिडेतावन बचाव जावंक इतलांतले रूख दुसऱ्या पिडेतावन आनी हेर किटांत तावन ते वाटावंक आनी अशें ह्या गरजे सोबें आमचे गरजो आमी मेळोवया सांतांतोन आमचे पासत ह्या वक्ता विनंती करता आनी ताचो आदार आमकां जोन दिता ह्याच बरोबर
येसपातेने आमचे मागणे फुडे आमी वरिया यो आमचे सरगर्चो देवा आमच्या बापाच्या पायां तळीतून दवर तुझ्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ते मागणे स्विकार सुंदे सर कष्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडे शिरेंतले आणि वाईटांतले आमकां तो निवारून दे अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवाक ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावं दे आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनती कर प्रार्थुया सर पदवेदार देवा तूं एकलो विचित्राणे आजापांक करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीप ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळ्ळी तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखी वरवीं सदां काल तुका होगलाब दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर पिडेस्तां खातीर आमी माग्या सोम्यांचे नावी आमचो आधार ताणें रचला सर्गाने संसार सोम्यां दयेन आयक आमचे मागणे आनी म्हजे बाप तुजे मुखार पावून दे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं प्रार्थुया सर पदवेदार आनी ससन देवा तुजे गूण करचे सकत पिडेस कुडींनी वचून कसोनच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी वडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मतीचे आनी कुडीचे सर दोग तांचे तावन पयस कर तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पदवाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतांत तुज्या दैवीक साहवासाचो संतोश आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळ्ळें ददोसकाय तांचे जावं दी अशें शांती जोडूलीं तीं तुजीं साकरां जेजू क्रिस्ताचे शिकोवणे आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियेवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन रेलिकेचो आशिर्वाद आमी घेवया सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे सुवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं आमेन तुमचे भितर तो राव आनी तुमकां सांबाळ्ळो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो राव आनी तुमकां वाट वरोवं तुमच्या फाटल्यान तो राव आनी तुमकां राखो तुमच्या वयर तो राव आनी तुमकां आशिर्वाद देव आमेन आनी सर्व पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवा आनी सदां काल रावो आमेन सेवकेच्या जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी माग्या प्रार्थुया सर्गेच्या भोव मोगाळ बापा मनशांच्या हातांचो वावर सफळ केल्ल्याचो फळ जावन तुज्या उदार मनान आमकां हें जेवण फावो जाल्लें आसा आनी सांगाता हें जेवण हांगासर देवंक सबार बऱ्या मनांच्या सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक तुवें उपजयलेलें आसा ह्या पासून तुका अर्गां दिता आसतना आमच्या हातांचो वावर आनीक तूं सफळ कर आनी अशें केदाळाय आमकां जेवणाक कणांक उणें पडना जावं आनी तशेंच जें उदारपण ह्या जेवणा मुखांत्र ह्या जेवणाक दान दिवचे मुखांत्र आमकां जायत्या जाणांनी दाखयलेलें आसा तें उदार म्हण तूं आशिर्वादीत कर आनी तांकां तुज्या कृपे आशिर्वादांनी भर आनी अशें तुजे जतनेन आमचें तांचें आनी हरलेकल्यांचें जिवीत तें सदांच बरें जावं तें सदांच उदरगतेन फुडें वचूं हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन तुजे ससी आयल्या वोडा मोगा आजा पागारा मजतारा जिणे तुजी देखी बोरी आमा सर्वा सांतांतो सांतांतो अजा पाचा सांता माग सैबा लागी सदा सांतांतो सांतांतो अजापाचा सांता माग सैबा आमचे पासो जेजू लागी सदा मुगाळ पुत्रासो ओंकार मोरी आशीर्वाद दी।